सर कॉंग्रॅच्युलेशन तुमकां, तुम्ही मोठे धमाक्यान आणि इतके उत्साहान परत एकदा ह्या वर्सा लोकोत्सव हो कार्यक्रम साजरे केला आणि पळोवपाक गेल्यार खरेंच आमी आश्चर्यचकित जाल्या की अशी म्हणल्यार इतकी धाडस तुमची की इतके मोठे प्रमाणात हो लोकोत्सव सुरू जाता. म्हणजे एक ल्हानाचो ल्हान मनीस तो व्हडलो बिझनेसमॅन मनीस सुद्दां आज हांगा जागा आसा, वालोर आसा आणि ताका आपलो खंय तरी बिझनेस मुखार वाव वाडोवपाक तुम्ही संद दिल्या. हेजे बाबतींत आमकां मातशें कितें सांगा. ना तुम्ही आज जो पळयला म्हाका दिसता तुम्ही पहिल्याच फावटी आयला खबर ना म्हाका, पण आज सुरवातीच दीस. हय फाल्यांनी पर्व आसा न्ही शेनवारनी आयताराचो, म्हणजे हांगा फाल्यां उबे रावपाक सुद्दां जागा मेळची ना अशें म्हाजे अपेक्षा आसा. हय कळटा सर. म्हणजे तो एक फील पळोवपाक मेळटा आणि हो सातत्यान उपक्रम आसा. आदर्श युवक संघ आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटी अशा दोन संस्थांच्या माध्यमांतल्यान फाटली 22 वर्सां आणि आत्ता 23 वर्सां आणि आत्ता जो 24वा आमी फेस्टिवल करता. फेस्टिवल करता एकच म्हणजे मनाक खंय तरी आमी भायर शिकपाक वताले त्या वेळाचेर एक संताप येतालो आणि गोंयची प्रतिमा, गोंयची कल्चर ह्या संदर्भात पळयली जातली. बीच संस्कृती म्हणल्यारच गोंयची संस्कृती म्हणजे अशा प्रकारची म्हणजे एक आंबट शौकीन अशे लोक गोंयची विठमणां करता हे मनाक खंय तरी खेळ येता. ज्या वेळाचेर हांव शिक्षक म्हणून रुजू जालो त्या वेळाचेर तो म्हणजे गांवांतलें गांवपण, मनीसपण हें आणि गांवांतल्या लोकांक जगोवपाची ताकद आशिल्ली जी आसा कल्चर आनी संस्कृती आसा हे आमी अनुभव घेताले सगळे. म्हणजे ह्या संस्कृतीचें म्हणजे मोल कितें आसा हें गोंयचे समोर, देशा समोर, जगा समोर कशें मांडटलो असो एक म्हाजे मनाक सुप्त प्रश्न म्हाका निर्माण केलो. आनी ताच्या माध्यमांतल्यान हे प्रयत्न अखंडपणे प्रयत्न केले आणि ज्या प्रयत्ना पोटी हांव मध्यें 2005 आमदार जालो, मंत्री जालो, आज सभापती आसा. त्यामुळे आजच्या क्षणाक तरी म्हाका ज्या आमदार नासतना जो प्रयत्न केल्लो आणि आज जेन्ना हांव आमदार आसा ह्या प्रतिमंडळ पोस्टाचेर आसा, म्हणजे केंद्रांत सरकार आसा, गोंयांत सरकार आसा, अशें आसतना म्हणजे हांव ह्या विशयाक जर दुजोरा दिना आसत जर जायत न्ही आनी कोण दिवपाक शकना. आनी त्याच्यात पोटी आसा न्ही म्हणजे सवंगडी म्हणजे आदर्श संघाचे मेंबर म्हणजे वेलविशर आसा न्ही तांचे मने देशभक्ती रुजोवप आणि त्यांच्या गांवच्या आमच्या संस्कृती संदर्भात संवेदना जागी करप आणि तातूंत रोजी रोटी निर्माण कशी करूं येता हो एक म्हजे संकल्प आसा. आनी ताच्या फुडलें मिशन जें आसा म्हजें ह्या सगळ्या वता आसतना की कार्यकर्तो सक्षम ते सामाजीक क्षेत्रात काम करपी भुकेल्ल्या पोटाक क्रांती जावपाक शकना. ह्या सगळ्या लोकांची म्हणजे आर्थीक दिशेन तो कसो सक्षम जावपाक येता मग त्या संदर्भात तो विचार आसा. म्हणजे केवळ 2 दिसांचो विचार ना, आनी फुडें आसा आमी 365 दिवस हे चलयतले तो विचार आमी घेवन वतले. त्यामुळे होच म्हणजे आमच्या संस्कृतीक कांस आमी धरल्यारच आमी साल्वार जातले. नासा जर जायत न्ही आमचें भविश्य खूब कठीण आसा. त्यामुळे तो आमच्या संस्कृतीक घट्ट बँक मारून जो आसा न्ही की हो देशभक्तीचो, गांवपणाचो, मनीसपणाचो, संवेदनशीलचो विशय आमी व्हरत रावपाक जाय. आणि गांवांतले मनीस आसा तो कसो समृद्ध जातलो, सुखी जातलो, समाधान जातलो हे विशय व्हरता आसतना आमकां श्रमदानचो विशय तातूंतल्यान जाल्लो विशय. एज्युकेशन संदर्भात आमी एजवाटे स्कूल पळयता. म्हणजे आज नीट एग्जामीचे कोचिंग सेंटर पण म्हजे कडेन चलता. म्हणजे इतले गोंयांत इतल्या ग्रामीण भागांतल्या शाळे कडेन खंयच्या शाळे कडेन वचून आपण म्हणजे ते विशय हांव अनुभव घेत आसा. म्हणजे गांवांतल्या लोकांक जर सक्षम ताकदवान करतलो, हांव समृद्ध करपाची भाशा उलयत तरी जायत न्ही. जे बारीक बारीक विशय आसा न्ही एज्युकेशन आसतलें म्हणजे तातूंतल्या संवेदनशील म्हणटले देशभक्ती म्हणटले ते विशय अत्यंत म्हत्वाचे आसा. ते विशय आणि त्याच्या विशय सगळ्यात मोठा व्यसनमुक्त समाज, व्यसनमुक्त तरुण जे आसा न्ही आज म्हजे कडेन गर्वान सांगपाक शकता. म्हणजे आदर्श संघा एक कार्यकर्तो आसा न्ही असो खंयच्याच व्यसनाधीन जे आसा न्ही खंयच्याच हातूंत ना तें गर्व आसा. म्हणजे ह्या सगळ्याच्या टीमीक हांव घेवन वता ताचो कॅप्टन म्हणजे आसा न्ही आणि म्हणून हे म्हाका शक्य जाता. हांव म्हणजे तशें तुमी प्रश्न विचारला म्हाका खूब जाण विचारता तुका कशें शक्य जाता काय म्हणटे अशें म्हाका प्रश्न विचारता ते म्हणजे ज्या इतले वर्सां त्या कार्यकर्त्यामध्ये मनशामध्ये अत्यंत सामान्य महिलेमध्ये जी संवेदना जागी गेली आसा न्ही ताच्या पडून म्हाका शक्य आसा. म्हणजे फाटले दिसां तूं आयला आसत जर जायत न्ही फाटल्या 1.5 म्हयने आसा न्ही गांवांतल्या सामान्य मनीस आसा तो ताका शिक्षण घेवंक वचना पण रमेश सर लोकोत्सव करता त्या लोकोत्सवाक हांवें वचून काम करपाक जाय, हांवें मदत करपाक जाय ही भावना तुजी म्हळ्यार प्रचंड आसा. म्हणजे त्या अशा लोकांच्या संवेदनशीलतेचेर हांव हांगा केन्ना केन्ना शिक्षण विशय ताका म्हत्व ना मनीसपण जे आसा न्ही गांवपण आसा न्ही संवेदना आसा ती म्हत्वाची आसा ती ह्या लोकांमध्ये जपल्या म्हणून म्हाका शक्य. सगळ्या व्हड गजाल जी तुम्ही म्हणली की आपले कार्यकर्ता हे व्यसनमुक्त आसचे
आणि हे तुमच्या कर्तृत्वांतल्यान दिसता. कशें काय म्हणशाल्यार तुमी वर्सभरात कितकेशेच प्रोग्राम तुम्ही राबयता आणि तातूंत तुमचे कार्यकर्त्यांक जावं तुमचे मतदारसंघाचे भुरगे जे यंगस्टर आमी पळयला वावरत असता. म्हणजे तुम्ही हे पर्पजफुली तुम्ही हांव तांकां आदर्श युवक संघट म्हणना, म्हजे कडेन राजकीय क्षेत्रांतलो काम करपी कार्यकर्ते आसा, खंयचोच मनीस तो आज तरी हांव म्हणटा की 95% जो कार्यकर्ते आसा न्ही सादे ड्रिंक्साक हात लायना. 5% हेवटेन तेवटेन खंय तरी लोक हांव 100% क्लेम करना, पण 95%. पण हांव 100% क्लेम करपाक म्हाका येना, कारण म्हणजे खंय आसत जर जाल्यार तो कार्यकर्ते सोडूनच ताका आमच्या येवचो आनी त्या शिवाय गत्यंतर ना. म्हणजे असो प्रकारचे भाव ह्या कार्यकर्त्यांनी म्हणजे तो ती मर्यादा सगळे सांभाळून जे आसा काम करता म्हणजे हे शक्य आसा. सारकें तुम्ही पळयात सर, आता एक तुम्ही बारीकशें रोंपें लायलें, आज त्याचं फळ फक्त तुम्ही एकटाच न्ही पूण बाकीच्याकूय खावपाक मेळटा आणि तो उत्सव जितको तुमचे तोंडार दिसता तितकोच तुमच्या लोकांचेरूय म्हज्या लोकांचेर दिसता अशें न्ही. तुका जर पेडणेक जर 100 कार्यकर्ते आसा ताका दिसता. म्हणजे बिचोरी जे आसा ताका दिसता, मडगांव जे आसा ताका दिसता. गोंयभरांतले खंयचे कार्यकर्ते किंवा अशें तुका हांव एक 50-100 नांव दिता की तो कितले भरभरून उलयतलो पळय. समज हांव मर्मगोचे एक सादारण 100 लोकांचे नांव दिले जातले, म्हाज्या एबसेंसांत तूं जेवणें उलयत तो कितले भरभरून उलयतलो पळय. समज 70चे अशे 100 लोक आसा जातली, तो प्रशांत देसाय आनी बाकी सगळे ताणें उलयत ते भरभरून उलयतले. अशें गोवा भर जे आसा न्ही हाजे एक दाळे जे आसा न्ही आमचे बरे मेळपाचे पसरले आसा म्हणून एक गजाल शक्य आसा. लोकोत्सव म्हणून आसा जो कार्यक्रम तो फक्त एकच कार्यक्रम. तर हांगासर आमी पळयता जाल्यार एक 4-5 स्टेजी हांगासर घातलेल्यो आसा, 4-5 कार्यक्रम. हे कशें कितें तुमी करता? नाही पण कशा स्कूल इतलो भुरग्यांचो आणि बाकीचे कॉलेज सेक्शनाचे डिमांड आसता पळय आणि त्यामुळे त्यो स्टेजी म्हणजे आज आमी आयज दिसभरात जो कितें इव्हेंट जातलो पळय ताजें बक्षीस आज जातलें, फाल्यांचे फाल्यां जातलें, परवांचे परवा जातलें. म्हणजे लोकांचो डिमांड जो इतलो आसा की एडी मोठ्यो स्टेजी आसा सदांच मेळना, फुकट आनी मुफ्त मेळची ना तुका. बरोबर. ह्यो हाचो ताचो गर्व गोवा भरांतली शाळांक आनी बाकी हेडमास्टर आनी बाकी मॅनेजमेंट आसा आनी त्यामुळे ते वाडत चाललेले आसा. म्हणजे त्यामुळे स्टेजी आमकां घालता तितल्यो कमी पडटा. थँक्यू. ओके सर, थँक्यू.